देवाचें उतर ह्या नियाल मालांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सुदैवाचे समर्थीक आव्हान दिता आनी तांच्या कायद्या आनी समर्थी परस पेल्याच्या गरजेक पावप अदीक म्हत्वाचें म्हूण सांगता. मोइसेसाच्या कायद्या प्रमाणे जुदेव लोकांक शेनवाराचें काम करूंक मना केल्लें. कसलेंच फळ काडप, पिडेवंताचो इलाज करप असली आनी हेर कामां शेनवारा दिसाक करूंक तांकां फावो नासलें. आपूण शेनवाराचो धनी म्हूण सांगून जेजू फारिसांवाच्या विचाराक जबाब दिता आनी खरो धर्म कितें तो आमकां दाखोवन करता. आमच्या धर्मीक जिवितांत शिस्त आनी मांदाबोल आसचे खातीर आमकां कायदे, रिती आनी समज दिल्ली आसा. ते कायदे आनी रिती आमी पाळूंक गरजेचे. पूण गरज तेन्ना आमी एकामेकाक आदाराक पावूंक आनी एकामेका सवें फावो तो मोग आनी हुस्को दाखोवंक हें आमच्या धर्मा प्रमाणे अदीक म्हत्वाचें. जेजू भाशेन आमी मोगाल आनी दयाल जावन समर्थीचो खरो अर्थ स्पश्ट करुया. मागुया. मोगाल बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाल्लें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेलोसर बडव्याशान राव, कुशाळ राव.